right here on this ground where we are standing, holding dreams with open hands against the sky. So clear, it's better than we planned it. This rising sun was meant for you and I. We see it now, the story comes together. Beauty lives in every chapter. We feel it now, nothing could be better. You and me, chasing down forever after. We see it now, the story comes together. Beauty lives in every chapter. We feel it now, nothing could be better. You and me, chasing down forever. त्याच्या जीवनाचा महत्वाचो दीस ते आज लग्ना बेसांत एकवडटा. थोड्याच वेळा उपरांत चली आसली ती स्त्री जाता आनी तिका स्त्री जाल्ल्यान तिका एक व्हडली जबाबदार आसा. एक स्त्री काजराच्या ह्या संदर्भार आपले घरात रावन, आपल्या जल्मल्ल्या घरात रावन आपल्या नवऱ्याच्या कुटुंबाक ती आज पयले फावटी पांय दवरच्या संदर्भार ती दोडी जबाबदारी तिच्या लागीं आसा. ह्या घरांत ती एकलीच आरती किरती तिणेंच केल्या. तेजो ह्या घरची आरती ती पेटोवन आसली आनी फाल्यां तिच्या घरच्या कुटुंबाची, तिच्या घरकाराच्या कुटुंबाची आरती तिणें पेटोवंक संगता दोगांयची किर्ती तिणें चलोवन व्हरूंक आसा. देखून व्हडली जबाबदारी आसतना तिणें तिच्या नवऱ्याक मोगान सांबाळूंक आसा. तिच्या कुटुंबाक प्रायस्तांक आदार दिवंक, सांगातात जल्मल्ल्या घरांत ती एकली आसल्यान तिणें जल्मल्ल्या आवय बापायकी आदार जावंक आसा. हें सर्व समेस्त स्त्रियांक कळीत आसा आनी हांगासरी लोलिटाकी तें कळीत जावंक आसूंक जाय. देखून आमी समेस्तां लोलिटा खातीर आज मागया. एक सोबीत चेडवाक जल्म दिल्ल्या ताच्या आवय बापाय खातीर मागया. लोलिटा थोडो वेळ मौनपणी तुज्या आल्तारी मुखार, जेजू मुखार आयज हात जोडून तुजे खातीर, तुज्या कुटुंबा खातीर थोडो वेळ मौनपणी माग. फावो कर आनी सांगाता मोगाळ बापा, आज आमी लोलिटाक ह्या घरांत हांव ताच्या नवऱ्याच्या घरा काजराच्या संदर्भार धाडच्या ह्या वेळार तुजो आशिर्वाद मागता. मोगळा जेजू तूं आमच्या सांगाता राव, सांगाता लोलिटा सांगाता राव, ताच्या कुटुंबा सांगाता राव. आमकां सोमेस्तांक बरें आमकां ताणें एक बरें कुटुंब बांदून हाडच्या खातीर तुजो आदार तिका फावो कर म्हणून मागता. ह्या पयणार तूं आमकां सांगात दी. सांगात आमी जेजून शिकयल्लें मागणें आमी शिकोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आमकां दी आनी आमचे सुयेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भरोस आनी आमकां तारणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. मरी एक मान दिवया. नमान मरी कृपेन भरिल्ले सोवी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी पड तुज्या कुशीचो जेजो. पवित्र चंदर एक मान दिव्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. ह्या घरांत सरिल्ल्या सुमेस्त भावार्थ्यां खातीर एक आमच्या बापायक नमान मरे भेटोवया आनी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
Amsolis portobras azantari, Nemiam tes freram usitam, Shamsi patkambos, Nemka kali prodinaka, Uetantam kanuwa. Namamre Kurbengrune Samiti Sangata, Sremida Tusadev, Sadev Portuja Abhishito, Abel Bheda Chame Amapyanga Devnatika Atani Sabhima Chora Rame Mahima Bapa Kaniputa Kanipu Itratmya Tiche Poina Sabit Taranzam Chak Resperak Tine Barataran Tin Sarpam Chak Sangatas तिच्या काजऱ्याचे जीवानी बरातरांचमच्याक सरगरसल्या रानिये लागी आमकां आमरे लागी आमी मागया आनी कंतार गावया नामान तुका सरकारानी आमा होते शांती माये आसा पयनार म्हाका ओंकार मुखार येऊन पहिले देवाचे आशीर्वाद घे आणि अंतरे समोर When the shadow won't leave, when the battle won't stop, and every breath that you breathe takes all that you've got. When you wonder if you're always gonna feel this way, hear the Lord of heaven say, I will hold you when you're breaking, like a father and a friend, and I will carry you through darkness till we see the sun again. So rest your head and cry your tears, know that I am with you here when you can't live that way. Believe me when I say I will. I know you're feeling overwhelmed before the day even begins, but I can see beyond the now. This is not how your story ends. And when you're at your weakest, oh, I've never been more strong. So let me be the one you're leaning on. I will hold you when you're breaking, like a father and a friend, and I will carry you through darkness till we see the sun again. So rest your head and cry your tears, know that I am with you here when you can't live that way. Believe me when I say I will. I will. I will dry your eyes, I will calm your fears, I will show you how you're beautiful, beautiful. I will walk with you on the raging sea, and I will never leave. I will hold you when you're breaking, like a father and a friend, and I will carry you through darkness till we see the sun again.
या कुटुंबाचो संदो जावन आसलो ॲरन लग्न बेस स्वीकार करून देव टेंपलात वेचे खातीर हांगासर येतो जाला कुटुंबाचे शरतेन मोरये मायेची ससाय मागोवन आमी मोरये क्रिस्ता माये म्हणून गीत गावया मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्वी उलो माता माये आमी तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सशी येता विघ्नान वारात सुखा दुखान हांय तुजो आदार मागता विघ्नान वारात सुखा दुखान हांय तुजो आदार मागता सर्वेस्परा देवा आज हो आमचो भाव ॲरन संगी लग्न बेसान ते पोटोंको ह्या घरांत भायर सरतना ताचेर तुजी भरपूर बेसांव होत आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुझे नाव होई जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी दुशी सरगाड वता तुशी संवसारांत नमान मने कृपया भरलेले सम तुझे संगता श्री आम्ही तर सुदैव आणि सदैव पॉड तुझे कुशी चेंजेस महिमा बाप्पा गाणे पुता गाणे पळयतात बाप्पाचे पुताचे आणि पळयतात नशनाव्या Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Descending, bring from above, echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Every moment has led us to this day. Every journey that brought us to this place. We're filled with wonder that we're
तुमच्या संगत आम्ही संतोष पावता सांजू दाट समर्पिल्ल्याच्या देव मंदिरात तुम्ही प्रवेश जात असताना एरन आणि जॉन सी एक फिल्मची व्यक्ती जाऊन प्रवेश जातात फाटी घेताना दोघांनी एक जाऊन तुम्ही फाटी घेतलेला तशें आसतना ह्या पवित्र संस्काराक तुमकां हांव स्वागत करता. तशेंच म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या भावा एरन आनी भयण जॉन्सी ही लग्नाच्या सक्रमेंतांत एकवट आसतना तांकां साक्ष जावंक आमी हांगा आयले. हांव तितले मात्र न्ही तांचे खातीर मागोवंक तांचे मुखलें जिवीत काजरें जिवीत देवाच्या कृपेन बदलें जिवीत जावन दी म्हणून मागोवंक हांगा सर आयले. हांव देखून हांगासर बिगराच्या नांवान तशेंच सिऱ्या पाद्रबाच्या नांवान एरन आनी जॉन्सी तुमकां तशेंच तुमकां स्नेस्त भाव भयणीक हांव स्वागत करता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. परत एक कुटुंब जावन ह्या देव मंदिरांत आमी हजर आसां. एरन आनी जॉन्सी लॉलिटा हांच्या लग्नाच्या संस्कारांत वांटिली जावं तांकां अभिनंदन पाठोवंक तांचे बसत मागूंक आनी सोम्याची कृपा ह्या तेच तरान तांच्या ह्या लग्ना संबंदांत मेळो म्हणून तांचे बसत विनंती करूंक आमी सांगता मेळ्ळ्या. हो म्हजो मोगाचो पूत ही म्हज्या मोगाची धूव हो एक ताळो तांच्या पवित्र स्नाना दीस खंडीत सर्गांत हांव आयिल्लो तो आज परत तो ताळो घासता. म्हजे मोगाची धूव म्हजो मोगाचो पूत जावन ह्या देव मंदिरांत ती आयल्यांत लग्नाच्या संस्कारांत एक जावं आनी कुटुंबा जिविताची सुरवात करूं. बुदवंत मनशान खडपार घर बांदलें ह्या जोड्यांची निर्धार गूण खडपार घर बांदलेल्या बुदवंत मनशा बरी जावन दी म्हणून तांचे बसत आमी मागया आनी आमी भेटोवचें पवित्र बलिदान देवाक मानूचे खातीर आमचें उणेपण आमचें पातक आमी वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनाची सोडून तणाव सरून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायते पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगेन संस्कार करी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं वनंतरान प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमचे पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. Soumya
शांती ताच्या इष्टा संसारी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेगा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता महिमा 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 देवा ओसर्गी ओसर्गी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या घोसल्यात आमची मागणी मानून घे महिमा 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 देवा ओसर्गी ओसर्गी कित्याक होवी अत्र्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बहुमोगाळ बापा आमची मागणी दयेन आयकून घे. एरन आनी जॉन्सी तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या कृपेचो पावस वत तुझ्या वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटतात तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर कर. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुझ्या सगळ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेत आनी राजवड चलयता सास्तच्या सस्ना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एकसुरो आसचें बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली संगातेन करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेंत सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडलीं. जें नांव मनशान हर एक प्राणियाक दिलें तेंचं नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जानवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं. पूण ताका फावो तसली संगातीन मेळ्ळी ना. तेदना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेन घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशातावन काडलेले बोरीचे एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेदना मनशान म्हळें शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी कित्याक नरातावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवडटा आनी तीं दोगांय
एकच कूड जातात. देवाचें उतार हें. देवाची उडोवपाक पावलून कोरिंथरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तरी पूण चड देण्या प्रास चड बरते देणे जोडोंक तुमी आतूर जाया. सक्ता भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतां. मनशाच्या आनी देवदूतांच्या सर बासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज काडटलें वाटले बरी, किणकितल्यार ताळ्या बरी. प्रवाद करचे देणे म्हाका आसत आनी गुपीत सांगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत. वा एका कडेन सोपारवेत आनेक कडेन वसोसो करचे तितलो भावार्थ म्हाका आसत. तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी सर म्हजे आस्त बदीकस दुर्बळांक पसोंक म्हूण हांव वांटोवन दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपन दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकार ना. मोग ससणीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हांकारान बरना, मोग मर्यादेविणी चलना,
स्ವಂತ आदाय सोदिना रागार जायना अपकार मनांत दवरिना अन्याय पळोवन संतोष पावना बागार सत जिकिल्ले पळोवन संतोष पावता मोग सगळे सोसून व्हरता सगळे सतमंता सगळे बरवसता आनी सगळे सांबाळ व्हरता मोग केदींच सरना देवाचें उतर ही Alleluia, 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 Alleluia. मोग मसर करिना आपलीच बडाय उलयना आकारान बराना स्वंत दाय सोदिना हो मोग देवासो मनशांनी वाणसो सासाण पर्यान बाळसो हो मोग देवासो मनशांनी वाणसो सासाण पर्यान बाळसो Alleluia, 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 Alleluia. सर्वस्व तुमचे सवे आसो तुझे सवे आसो जुआ परमानेंट जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या तवळ जेजून सिसांक म्हळें ओ म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टा बसत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायलेलें तुमी करशा जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातेल्यात ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडल्यान तुमी बाईस्तन वचून फळ दे जाय उरचें तसलें फळ दे जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यान अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो देवाचें उतार हे वागणी तुका क्रिस्ता जेसू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगान भावानो आनी भयण्यानो आनी प्रत्येक जावन लग्नाचो साक्रामेंत जोडूंक ह्या वेदी समकर बसून आसच्या मोगाच्या एरन आनी जॉन्सी ही सांज तुमच्या जिविताची एक वर्ती सांज एक अपुर्बायची सांज आनी तुमच्या जिवितांत आमार उरता तसली एक सांज जावन आसा पवी सभेचो नवार्दीक बरयणार तेर्तुलियन ताच्या एका बुकांत अशें म्हणटा केदो व्हरतो बांद दोगा बावार्थ्यांचो एकाच देवान घडलो सैमान तीं दोगां मासान तीं दोगां जाल्यार एकच जावचें कितलीं सोबीत उतरां सैमान तीं दोगां मासान तीं दोगां जाल्यार एकच जावचें तरी करून मोगाच्या एरन आनी जॉन्सी थोड्याच घडयेनी तुमी दोगां आसलीं एक जातात दोन कुटुंबांतावन बाईसन हांगासर आयल्यात हांगा सांगाता मेळ्ळ्यात आनी केदना एकामेकाचो आदर सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत एकामेकाचो मोग करता एकामेका विश्वासपणान जियेता एकामेकाक मानान लेखता म्हणल्यार ती उस्त्रां उसारतात ह्या सक्रामेंतांत एक व्हरतात त्या घडये तुमी दोगां आसलीं एक जातात एक नवें जिवीत सुरवात करतात त्या देखून आयचो हो बांद तुमी सुरवात करचो केदो व्हरतो सक्रामेंत तुमी जोडूंक ह्या देवा मंदिरांत आयल्यात
तरी देखून पयल्यान पयलें हांगासर जमलेल्या ह्या जाका नांवान धर्मीक भयण्यांच्या नांवान आनी तुमच्या कुटुंबादारां मोगाच्यांच्या नांवान हांव तुमकां दोगांयकी कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. तुमकां दोगांयकी हांव बरें मागतां. विश यू ऑल द बेस्ट. कित्याक हे 1 दिसांचे 2 दिसांचे पयलीं हे मोरा पर्यंतले लांब पयन सांगाता जियोंक आसचें हें पयन जावन आसा. त्या देखून ह्या सगळ्या पयनाक हांव तुमकां दोगांयकी बरें मागतां. ऑल द बेस्ट. आमी एक वाचलें गडीत अशें आसा. दोग पयनारी सांगाता पयन करनासले सकाळीं वेग्गी उठले आनी तांचे पयन सांगाता सुरू केलें. एकामेकाक उलयताले, एकामेकाक हांसून खेळोन म्हणल्या बरी दोगी सांगाता समकातले आनी सकाळींचो वेदर वातावरण बरें आसलें आनी त्या वातावरणांत तांकां चलोवंक चली जालें. दोगी सांगाता समकाले पूण इल्लेशें मुखार वेताना एकल्याक पुरो जालें आनी ती दनपाराचें वोत कठीण आसलें आनी त्या देखून इल्ल्या एकल्यान चलचें इल्लोसो स्पीड उणें जालो आनी तो वळिल्लो मुखार आसलो. ताका समजालें म्हज्या इश्टाक म्हज्या सांगात्याक चलोवंक कश्ट जाता आनी त्या देखून ताणें कालें गेलें ताचोय स्पीड उणें केलो आनी हाच्या सांगाता सोमकोंक लागलो आनी दोगी सांगाता सवकास सोमकोंक लागले आनी काळोख पडटना एका जाग्याक पावले आनी थंयसर रावले. आनी तो वळवो इश्ट जो कोण इल्लोसो सवकास चलतलो फास्ट वेतल्या ताच्या इश्टाक म्हणालो तूं फास्ट चलो नासलोय पूण तुवें म्हाका पुरो जालें पूण तुवें तुजें स्पीड कित्याक उणें केलें कित्याक तुवें सवकास केलें आनी म्हाका सांगात तुवें दिलोय. आनी तो बोल म्हणालो तो जिवीत म्हळ्यार हेंच म्हाका इश्टा एकलो कितलो फास्ट वेता एकलो कितलो वेगी वचोन पावता तें गरजेचें न्ही. कितलो सांगाता चलतात कितले सांगात दितात तें गरजेचें म्हणालो की. मोगाच्या एरन आनी जॉन्सी लग्न जिवीत म्हळ्यार तेंत हांव कितलो बरो आसा हांव कितलें बरें समकाता हांव कितलें बरें जियेता न्ही त्याचेर ओंदून लग्न जिवीत न्ही. आमी कितलें बरें जियेता आमी कितलें सांगाता रावता आमी कितलें सांगाता समकाता तें गरजेचें. त्या देखून आज तावन दोगांयनी हाताक हात धरूंक आसा मेटां काडूंक आसात. दोगांयनी सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत सांगाता समकोंक आसा. तवळ मात्र लग्न जिवीत वर्तें जाता लग्न जिवीत नंदन जाता लग्न जिवीत तें बरें जाता. मोगाचें न्हू हें गरजेचें. त्या देखून हो मिस्तेर तुमी समजोवचो तें गरजेचें. त्या देखून आयचे पयले वासाप आमी आयकल्लें उत्पत्ती पुस्तकांतलें कितें सांगता ह्या फुडां ती दोगांनी एकच जातेलीं. त्या देखून ती सोबीत उतरां ही जाल्यार म्हज्या मांसाचें मांस म्हज्या हाडाचें हाड नारात हांव तिका रचला नारी म्हणून आपयतलीं. एक दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आपल्या बायले लागीं पतीने लागीं एक व्हरतलो आनी तीं दोगां ह्या फुडां तीं दोगांनी एकच जातलीं. त्या देखून तुमी दोगांनी एका मोनाची जावंक आसात एका काळजाची जावंक आसात. तुमी दोगांनी सांगाता समकोंक आसा कित्याक आज तावन तुमी एक नवें कुटुंब सुरवात करतात. त्या देखून सगळें सांगाता समकोवचें की तुमी दोगां कशें समकातात तें गरजेचें. कित्याक तुमी एकामेका खातीर केल्लीं एकामेका खातीर रचल्लीं आनी त्या देवान तुमकां सांगाता हाडलां मोगाचें. त्या देखून आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जुवांवचो वांजेल जेजू कितें म्हणटा तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडल्यांत. तुमी वचून फळ दिवचे खातीर हांवें तुमकां विसरून काडल्यां. त्या देखून तुमकां दोगांयकी एरन आनी जॉन्सी तुमी एकामेका पळयलें जावंक बरो एकामेका आमकां जायत म्हूण भोगलें जावंक बरो आनी फाटल्या दिसांनी वा फाटल्या वर्सांनी एकामेकाचो तुमी खंडीत मोग केला एकामेका सडीत वळखातात. पूण हाच्या फाटल्यान देवाचो हात आसा देवाचो मिस्तेर आसा मोगाचें न्हू. आनी देव नासतना कितेंय आमच्या जिवितांत चलना. त्या देखून इंग्लिशांत एक सांगणी आसा द मॅरेजेस आर मेड इन हेवन बट सेलिब्रेटेड ऑन अर्थ. देवान घडलीं काजारां देवाची इच्छा ना देवाचें योजन ना देवाचें मांडवळ ना जाल्यार लग्न जिवीत जियोंक मुखार वचोंक साध्य ना. त्या देखून पयल्यान पयलें तुमी समजोवंक जाय. आयच्या वांजेलांत ती जेजून सांगली उतरां हांवें तुमकां विसरून काडल्यां. हें देवाचें योजन देवाचें मांडवळ आनी तुमकां दोगांयकी देवान सांगात हाडलां देवान सांगात हाडलां. हें सत तुमच्या जिवितांत सदांच उडाव दवरचें आनी त्या देवाचेर पातयेनी त्या देवाचेर विश्वास आनी त्या देवा कडेन सदांच तुमी मागा जाय. नवार्दीक बिस्प फुलटन जेशीन तो म्हणटा द मॅरेज इज नॉट बिटवीन टू द मॅरेज इज बिटवीन 3 and the third person is Jesus.
Today the marriage is going to take place between three, Aaron, John C. and Jesus. And this third person should be there with you throughout your marriage life. ओ तिसरो जण तुमच्या लग्न जिविताच्या आज सुरविल्ल्या दिसा जावन अखेर पर्यंत तुमच्या सांगात आसतो. आतां ताका धरचें ताका सोडचें तुमचेर वंदन आसा. तरी पूण तुमच्या जिवितांत केन्ना मागणें आसा, केन्ना ताचेर फातेणी आसा, केन्ना ताचेर बावर्त आसा, तो तुमच्या सांगाता समकाता. तुमच्या सुखा दुखान तुमकां आदार दिता, पिडेशिडेन तुमकां बळ दिता, धैर्य दिता आनी तुमकां पडनातल्या बरी तो सांबाळता आनी तुमचें जिवीत तो चलोवन वता. कित्याक ताणें तुमकां सांगाता हाडलें आनी तो तुमच्या सांगाता जी येता म्हणल्यार उडासन दवरा. तेरगून आमी म्हणटा ह्या दिसांनी आमी क्रिस्मस संभ्रमले, देव मनीस जालो, इम्मानुएल, देव आमच्या सांगाता. तेरगून हांव सांगता त्या देवान तुमकां सांगाता हाडला आनी तो देव तुमच्या सांगाता समकाता. तेरगून इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 41 वाक्य 7 म्हणटा, भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवें आसा, घबरनाका कित्याक हांव तुजो देव. तेन्ना तुमी चलवताना, परतना, कावजेन येताना, भिरांत येताना, सोडून करताना तो परत आनी परत म्हणटा, भिये नाका कित्याक हांव तुमचे सवें आसा, घबरनाकात कित्याक हांव तुमचो देव. ही उतरां तुमच्या कानांत तो गुणगुणता आनी तुमकां धैर्य दिता, बळ दिता आनी सांगता रावोंक, मुखार वचोंक आदार दिता म्हणलें तें उडासान दवरचें. आनी त्या देखून सदांच ताचेर पातयेनी, ताचेर विश्वास दवरून ताच्या सांगता सोमकोंक प्रयत्न करचें तें गरजेचें. हें पयलें तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय. दुसरें आयची वाचपां उलयतात मोगा विशयांत. लग्न बेस म्हळ्यार मोगाचो बेस, मोगाचो बांद. लग्न जिवितांत मोग ना जाल्यार लग्न जिवीतच ना. आनी त्या देखून सगळो लग्न जिवीत मोग म्हणल्यार त्या खडपाचेर बांदून हाडला. आनी त्या देखून हाचे दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकल्लें, सांबाळान सांगचें, म्हजे थंय ह्या पर्वताक हांगात हांव वचोन दर्यांत वचोन पड म्हणसो भावार्थ आसा, पूण म्हजे थंय मोग ना जाल्यार म्हजें जिवीत निर्फळ म्हणटा, म्हज्या जिविताक अर्थ ना म्हणटा. त्या देखून कितलोय भावार्थ आसूं दी, कितलोय बरोवस आसूं दी, पूण ताच्या व्हरतो मोग. आनी जर तर मोग ना जाल्यार हाच्या पयल्या वाचून आमी आयकलें, हांव आवाज करतल्या वाटले बरी, किनकरतल्या ताळा बरी. बैल्यान मात्र आवाज, बैल्या देखीक मात्र, दुसऱ्यांनी पळोवच्या खातीर मात्र. त्या देखून मोग बायलो न्ही, मोग काळजाचो, काळजाच्या गुंडायचो. त्या देखून एकामेकाचो तुमी मोग करूंक आसा, त्या मोगान तुमी रावोंक आसा, त्या मोगान तुमी वाडोंक आसा. आनी तो मोग तुमच्या थंय आसा जाल्यार तुमी एकामेका खातीर कितेंय करूंक तयार आसात. काजारा पयलें, काजाराच्या सुरवेर सगळें बरें वता, पूण वर्सां पाशार जाताना, म्हयने पाशार जाताना तो वळू हें गरजेचें. त्या देखून आज आसलो मोग तो निमाणे घडये पर्यंत, निमाणे दिसा पर्यंत उरा जाय आनी त्या मोगान तुमी मुखार वचा जाय, हें गरजेचें. आनी त्या देखून तो मोग, आनी त्या देखून हो मोग आमी शिकचो पयलें देवात हांव. त्या देखून जेजून आयच्या वांजेलान म्हणा, एका इश्टा पासत जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. आनी जेजून म्हणा हांवें तुमकां इश्ट म्हणटा आनी जेजून आमचे पासत जीव दिलो. त्या देखून आमी कदाळे म्हणचें, नीज मोग कितें म्हणलें समजत जाल्यार खुर्साक पळयत. त्या खुर्साचेर आमकां कळटा जेजून आमचो कितलो मोग केला. त्या खुर्साचेर आपणाक ताणें त्याग सॅक्रिफायस केला. त्या देखून काजारी जिवितांत मोग म्हळ्यार एकामेका खातीर जियोवचें, एकामेका खातीर मोडचें, एकामेका खातीर त्याग समर्पण करचें मोगाचें. आनी एकामेका खातीर जिवीत मोरोंक समेत तयार जावचें. पूण हांवें केन्नाय म्हणचें एकामेका खातीर मोडचें नाका, पूण इल्लोसो त्याग केल्यार, इल्लोसो सॅक्रिफायस केल्यार पुरो. त्या देखून पापा फ्रांसिसान 2016 कुटुंबाक पाठयलें पत्र, अमोरिस लेथिशिया, द जॉय ऑफ लव, मोगाचो संतोष. तांतूं अध्याय 4 काजारी जिविता, काजारी मोग, काजारी जिवितांत मोग कितें म्हणलें वर्णन करतना पापसाहेबान हाचे दुसऱ्या वाचपाचें उतरां अध्याय सांबाळून कुरीन घरां बरयलें पत्र, पयलें पत्र अध्याय 13 वाक्य 4 तावन 7 ताचेर वंदोन सगळो एक अध्याय बरयलो. मोग सोंसणीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, मोग बाडाय उलयना, मोग हंकारान बरना, मोग मर्यादेवेने चलना, मोग स्वंत आदाय चलिना. द लव इज नॉट सेल्फिश. मोग स्वार्थी न्ही, मोग म्हळ्यार दिवचो, आपणाक खाली करचो आनी एकल्या खातीर, आनी एकल्याचें जिवीत बरें करचो. त्या देखून एरन आसतावन तूं
जॉन्सीचो मोग करताय म्हळ्यार केन्नाय ताका ताचें बरेपण आसूचें, ताच्या बरेपणाक जियोचें. आनी जॉन्सी तूं एरनाचो मोग करताय जाल्यार ताचे खातीर ताच्या बरेपणा खातीर तुवें जियोचें आनी तुमचें जिवीत एकामेका खातीर समर्पण करचें आनी असल्या मोगांत रावचें. त्या देखून असलो मोग तुमचे थंय आसा जाय आनी असल्या मोगांत वाडा जाय. दीस वेता वेता हो मोग वाडा जाय आनी चडा जाय. दीस वेता वेता आनी असल्या मोगांत तुमी रावा जाय. आनी त्या देखून आज आमी इतलीं जाणां हांगासर आसा जाल्यार तुमचे खातीर मागच्या खातीर त्या देवान तुमकां सांगात हाडला, त्या देवान तुमकां सांगाता मोरा पर्यंत दवरच्या खातीर. आनी जे मोग तुमचे थंय उब जाल्लो तो किरलाल्लो तो मोग वाडला आनी तो मोग थीर जावन मोरा पर्यंत त्या मोगान तुमी उरा जाय आनी एकामेका खातीर जिये जाय म्हणली आमची आशा. आज तुमी एकामेका खातीर मागा. हांवें केन्नाय म्हणचें एरन आनी जॉन्सी तुमी एकामेका दिवचें बेस्ट गिफ्ट एरन जॉन्सी खातीर मागचें आनी जॉन्सी तुवें एरना खातीर मागचें. आज हांव प्रत्येक जाण सांगता, आज हांव अ सिंगल डे शूड नॉट पास विदाउट प्रेइंग फॉर ईच अदर इन युअर लायफ. आज हांव एक दीस तुमच्या जिवितांत एकामेका खातीर मागनासतना एक दीस वचून वचो. तुमी एकामेका दिवचें बेस्ट गिफ्ट मागा. एकामेका खातीर काळजांत प्रामाणीकपणान मागा आनी तें मागणें तुमकां दोगांयकी सांगता दवरतलें. त्या देखून परत एक हांव तुमकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. विश यू ऑल द बेस्ट. जे देवान सांगत हाडला तो तुमकां सांगता दवरून दी म्हूण हांव मागता. मोगाचें न्हू, आज आमी एरन आनी जॉन्सी खातीर मागता. हे मिसाचें बलिदान भेटयता. पुणून आज मात्र न्ही मोगाचें हांवें केन्नाय म्हणचें थोडे आमकां तवल तवल उडास येताना तांचो आमी जें कितें रेस्पेराक गेल्ले हांव आमी जें कितें काजारांक आमी गेल्ले हांव आमी सगळे त्या काजारांचो आमी उडास काडी जाय आनी जे कोणा खातीर आमी मागोंक आसा तांचे खातीर मागा जाय. त्या देखून ह्या जोड्या खातीर आमी अप्रूप तरी तांचो उडास काडया, तांचे खातीर मागया. आमकां आज गिफ्ट दिवंक ना कित्याक म्हळ्यार तांणी सांगलां खंयचेंय गिफ्ट नाका, फुलांय नाका, पूण आमी तांकां दिवचीं फुलां, आमी तांकां दिवचें गिफ्ट आमचें मागणें. आज मात्र न्ही, मुखल्या दिसांनी तांचे खातीर आमी मागया. त्या मारीपात तांचें जिवीत त्या फुलां बरी फुलोवन दी, संतोशाचें समाधानाचें वर्तें जिवीत जावं दी म्हणून आमी मागया मोगाचें न्हू. आनी आमचें मागणें सदांच तांचें तें आसून तांचें जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आशेवया. आनी आज ह्या जोड्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदान वेळी मागया आनी ते सुमयाची कृपा तांचे आमकां तांचेर आमी जोन घेवया. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या किरेत संस्कारांत तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. एरन आनी जॉन्सी कोणेच बळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजेर तुमची कबलात उसारात. हांव एरन पिंटो तुका जॉन्सी लोलिटा रोड्रिगस म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखन तशें दुकान पिडेन तशें बलेकीन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भ्यास दिता. हांव जॉन्सी लोलिटा रॉड्रिगेस तुका एरन पिंटो म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुकान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात.
तांचेर सर्वेच पर आपलो आशीर्वाद घालूं. जॉन सी लोलिटा रोड्रिगस म्हज्या मोगाची आनी विस्वास मनाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. ॲरन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Basuya Gogoro Moga Parimita Sagoro आणि लोलिटा जॉन्सीन केले समर्पण देवाक मानवला. तर आता तांचे बसत सगळ्या पवित्र सभे बसत आता आमची प्रार्थना बापा हुजीर आमी दवरया. तुमची जबाब आमचे बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्गींचे बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पापसाहेबाक बिस्पाक याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. ॲरन एंड जॉन्सी मदलो लग्न बांद थीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. ॲरन आनी जॉन्सी सताच्या नितीच्या मेटांनी चलून मोगाच्या आनी समाधानाचे जिणेन परजळून आनी गुणेस्त भुरग्यांचे आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लग्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. ॲरन आनी जॉन्सी हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावन जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसचे संबंद बरी अशें तांचे कुटुंब एकवट अशें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास रास कर म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटायला व्हंकले न्हवरेच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सोमेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावो आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. हांगासर आसल्या सर जोड्यां बसत तशेंच ह्या दिसांनी लग्न जावच्या समेस्त व्हंकले न्हवऱ्या बसत मावनपणी मागया. भोव मोगाळ बापा आयच्या दिसा ह्या लग्न संस्कारा मारिफांत जॉन्सी आनी एरनाक तुवें सांगत हाडलेल्याक तुजो उपकार आमी बावडटा. तांचे बसत तुज्या कुटुंबा बसत आनी सगळ्या पवित्र सभे बसत आमी भेटयलेली मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी आमी मागलेले आमकां फोव कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. ओपून तुगे बापा उंडो गोवांसो दाकारोस कालसिंतलो फूल आमच्या वावरासो. ओपून तुगे बापा उंडो गोवांसो दाकारो सालसिंतलो फूल आमच्या वावरासो. सर्वोस आमचे आस भेटयता उंड्या
दयेन स्वीकार कर म्हूण मागता बापा तुजी भुरगीं सर्वोस आमचे आस भेटयता मोठ्या वायना संगी दये स्वीकार कर म्हूण मागता बापा तुजी भुरगीं ओपून तुगे बापा उंडो गोवासो दाकारोस कालसीतलो फोड आमच्या वावराचो जशें फुलां ती परमळून सुवास दितात भोंवती तशी संवसारी जिणी आमची तुका ती मानवोंदी सुशी फुलांची परमळून सुवादितात भोवती तशी संवसारीची नी आमची तुका ती मानवोंदी आमी भेटोवचें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता दसलें जावं दी म्हणून तुमी आतां मागात हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली मायले आमच्या नेट्या पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घे प्रितीश बापा संतोष बरीत काळजान आमी तुका ओपून दिता ती देणी दयाळपणी मानून घे लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या बाबाक आनी भयणीक एकवटायलाय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसो काळजां आमची उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुव्या सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वंतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या देव सैमांत जेजू सोबे मनशांक वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करून जेजू संगती तुज्या मायमेची दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं एक नवो खारार तुज्या परजे लागीं स्थापलोय तकच्या काळाकाळी उतरा वर्ती येवजन ही तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्ना संस्कारांत सुपळकुणां तुवें आमकां दवरली असो लग्ना संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्यांची काळजांत आशा वाडटा देखून आतां देवदूता आनी सर्गींच्या सळदळबरा सांगाती तुज्या मायमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता
बापा खरोच तूं पवित्र, तोन सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कोडो आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कोड तुमचे बसून समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी मेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नेक कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त बसत ते वा रावतले हे म्हज्या उडासाक करात. बावट सगोट परगटुव्या सोम्या जेजू तुझे मरण आमी संभ्रमता तुझे पुनर्जीवन कोण आमी परगटता तुझ्या येल्या सोम्या जेजू आमी बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता जिवीत असो उंडो सोडवणेची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केला देखून आमी तुका दिनवासता जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी कलतिकेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो सौदावो आमच्या भगियन बापा पिटर पाऊल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजदाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्या दित्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार बरी देवाची माय सांगाती भगवंत जुजे दिसो पती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज समका येव तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सगळी पवित्र सभा आज ह्या जोड्या थंय संतोसता तांचे पासून प्रत्येक मागणें भेटयता. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्याचो रसताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत पोंताक पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्लो कराराचो रूपकार पोती पोतिनींच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी ख्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावताच
तोच भोवरत्यांचो लग्न संबंध जेजू आणि पवित्र समेमध्ये जोडलेल्या लग्न संबंधाचो रूपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर एरन आणि जॉन्सी तुझ्या भुरग्याचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात, तर तुझ्या मोगाची देणी ती ताका एकामेकाक दिवं आणि एका मनाची आणि एका काळजाची जावं. तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं. आपूण बांदून हाडतात ते कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं आणि शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुझ्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुझे दुवे जॉन्सीचे तुझ्या शुभाम देणे आणि बर पोतिनीचे आणि आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आणि आपल्या शेकुनांनी ते सोबोवं. ह्या तुझ्या पुता एरनाचेर तुझ्या सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पोती तो जावं आणि खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुझे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुझ्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुझी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सम्याची शांती सदां घाल तुमचे सगळ्या आसूं. तुमचे सगळे आसूं. तुम्ही आता एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणा आपण मेळिल्ली आमी सर सुभागी. सर्गींच्या बापा,
एरन आणि जॉन्सी तुझ्या पुता दुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. या लग्ना संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव आणि बहीण सदां तुका एक कोटलेली रावो आणि आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग सर मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफा सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. फकल नवरतकली बघावन देवाचो आशीर्वाद मागात. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावं निर्मो. देवाचो एकलोच पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकुळट करूं आणि तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच भरूं. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. ओसो नेयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. मोगान भवन आनी भयणीनो सांजूद देवाक समर्पण केल्ल्या ह्या पवित्र ताळार ह्या पुणशेतांत एरन आनी जॉन्सी लग्ना बंदान एकवटली आनी एक नवें कुटुंब जिवीत तांणी सुरवात केलां. त्या देखून पयलें परत हांगासर जमलेल्या सक्कड ह्या जाकांच्या नांवान धर्मीक भयणीच्या नांवान तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन परत हांव तांकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. तांकां अभिनंदन पडयतां, उल्हास पडयतां. तांचें मुखलें जिवीत नंदन जावन दी म्हणून आशेतां. जॉन्सी आसता तूं आमच्या पक्षीकरे पिरगेचे त्या देखून तुका आमच्या पक्षीकरे पिरगस कुटुंबाक मोगाचो स्वागत म्हणटा. आज एरन आनी जॉन्सी ह्या दोनी कुटुंबाच्या मोगान हांगासर दोग जाण पाद्र्याप सैरे पाद्र्याप आसात. मीस पेटयल्लो पाद्र्याप जावन आसा मनादी बाप हेराल्ड मस्करनास शिरताडी बिरगेजीचे विगार्ते जावन आसात. जॉन्सीच्या हांगासर घरा कडेन तर तांचें घर मायंगर आसा आनी त्या देखून त्या कुटुंबाच्या मोगान हांगासर येवन मिसाचें बलिदान पेटयलां, तुमच्या खातीर मागलां. त्या देखून तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन बाप हेराल्ड मस्करनास तांचो उपकार पडयता. देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू फादर. तशेंच आनी एक पाद्र्याप आसा बाप चार्ल्स नोरोन्ना किरें बिरगेजीन. हें कुटाम पयलें किरें आसलें जॉन्सी आनी तो व्हड पाद्र्याप किरें आसलो. ताज्या उपरांत पक्षीगेरेंती पाद्र्याप आसलो, चार्ल्स पाद्र्याप आसलो. आनी त्या देखून आतां उडपी दियेसेजेंत पाद्र्याप सेवा दिवन आसा आनी पयसतावन हांगासर ह्या कुटुंबाच्या मोगान येयला. हांचे रेस्पेर पाद्र्यापान केलां. त्या देखून पाद्र्यापाकी फादर चार्ल्स तुमकांय ह्या कुटुंबा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू फादर. तशेंच बाप लियो आमचोच पाद्र्यापाकी देव बरें करूं म्हणटा आसतना आमच्या गायन मंडळीन भोव अपुर्बायेन गायन केलां. वाजंत्र केल्लेल्या प्रिन्स्टन ताका आनी गायन मंडळीच्या सक्कड संध्याक अध्यक्षिणीक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. I searched the world, but it couldn't fill me. Man's empty praise and treasures